Đơn sai bờ phồn lâu Đơn đi đâu xeo trở lâu Một chi ơn được khâu lệ Số rút một chi bốc lệ Các lượt một chi cơ Các lượt một chi sai bờ. Dia berisah semoga saudara. Moga bangun yang berangkat seni dia baca itu yang mana yang kita masuk. Tadi kudu jadi yang dia masuk mana usangkan. Tangga dia baca itu yang sebenarnya jenis bahwa dia masuk mana yang dia baca itu boleh tangga tahu sahaja cium. Mana yang dia baca itu lagi mencoba ini masuk. Dewa tidak bisa berfirman cium. Des başı malaya cihazında hazırlık nasıl bir sınırlarda ve devam savaşı kullanılan malaya sebagai macam nabiyan para macam berjam kali jalan macam berjam jadi abdi periksa kita dikata kalau macam benar dalam pada masyarakat dulu abdi periksa dia untuk dewan saudara malaya hai jenis syatu Aneluzaya dengan cara berasal dari Sebadeta atau Fernandes sebenarnya. Magoya yang cara bahwa ini berasal dari tanda sasana Yesus bahwa bercakap. Bapa cek, kita cek, pavitra dan cek Amin. Amen. आमच्या सोन्याच्या ख्रिस्ताच्या कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचं एक बोल तुमचे सोने असो आणि तुमचं व्यस मग बाबांनो आमका जो नेमक्या देवाच्या आधाराची गरज असते आणि म्हणतात जेन्ना आमी देवाच्या आधाराची आमी गरज जाल्यार आमी आमची काळजां आनी मनां ताच्या उतराक आमी उक्ती करूंक जाय जो पर्यंत आमी देवार विश्वास दवरून आमची काळजां मनां आमी उक्ती करिना जाल्यार ताच्या मोगाचो अनुभव आमकां फावो जायना ताचें उतर हें कार्य शरीर आसा ताचें उतर जें आसा तें आपलें कार्य पुरें करता ताचो अनुभव आमकां मेळना आनी देखून आयच्या पयलें वाचपाक इजायास प्रवादी कितें आमकां देवाच्या उतरा विशीं आमकां कितें सांगता जशें देवाचें उतर न्हू हें देवाचें उतर सादें सोंपें न्हय ताची तुलना तो करता उदका कडेन जसो पावस जमनीर पडून तो वाया वचना वायफळ जायना पूण कितें करता जमनीक सुकळ करता तो भितर देगोन तिका सुकळ करता तिका नवेपण फावो करता तिका बदलता तेच भाशेन देवाचें दर एक उतर जेन्ना मनशाच्या काळजांत रिगता मनीस तें स्विकारता त्या मनशाक तें बदलता जो कोण खातेकार उक्त्या काळजांत आनी मनांत देवाचें उतर मानून घेता तो मनीस नवसर्तीची पावलां मारून भितर सरता तो नवी रचना जाता हेच आयचे पयले वचन म्हाका सांगता आनी देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां कितें सांगता आमी देवाच्या उतरार विश्वास दवरूंक म्हळ्यार कितें देवाच्या उतरार आमी विश्वास दवरूंक जाय देवाक आमी विश्वासातून दाखोवंक जाय हे आमच्या उपाय आज्ञांतल्यान जेजू आमकां शिकयता कशे तरेन आमी जेन्ना देवाचें जिवीत पातळटा आमी कितें म्हणटा आमचो दिसपाटो रायज आयज आमकां दी म्हळ्यार आमी देवार विश्वास दवरूंक जाय आमचें जिवीत ताचेर पातोवंक जाय विश्वासान ताच्या मुखार मेळोवंक जाय आमी उक्त्या काळजान आनी मनान ताची काकूळट आनी भोगसणे आमी अणभवूंक जाय जेन्ना आमी म्हणटा आमची पातकां बोगस म्हळ्यार आमी उक्ते काळजान आमी दाखोवंक जाय देवाची भोगसणे अणभव काकूळट अणभव आनी त्याच बरोबर उक्त्या काळजान आनी मनान आमी दुसऱ्याक आमी मोगाक लेपोवंक जाय आमचें जिवीत एक मोगाचें जिवीत जावंक जाय जेन्ना आमी म्हणटा जशें आमी आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षिता
हो जबाब आमचो मोगाचो जबाब जावंक जाय. आनी म्हणून जेजू आयज आमकां आपयता खेरीत आपले पातयो आपले विस्वास दिवून. आनी म्हणून मोगा बाबड्यानो आमी सदांच देवाच्या उतरांक आशेवंक जाय, ते नियाळूंक जाय. ते नियाळून ते स्विकारल्यार नियाळ केल्यार ते आमकां बदलता, आमचें रुपांतर करता, आमकां नवी रचना करता, नवी मनशां करता. आनी ते भाशेन आमी पळयतले न्हू फकत आमचें जिवीत बदलता, पूण आमच्या मदें आसलेल्या आमच्या भावा भयणींचें जावं आमचो कुटूंब जावं आमचो शेजारी जंय आमी वावरता थंय नवेपण फावो जाता. तर ह्या देण्या पासून ह्या दिसाक आयज आमी मागुया. म्हजे भाव भयणीनो, हे पवित्र फावो ते बरी समरपूंक आमची पातकां आमी बर करून घेवया. Sorgot vedate bon tuमकां मागणिनो म्हजो गुन्हा सारून सांगता, मनाचेतून आनी तोंडाक सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो उपरांत, ओ म्हजो उपरांत, ओ म्हजो म्हणो उपरांत. ह्या पावसाक भाग्याक सदांच आभार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वर्ग वेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक वावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सौम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. सौम्या काकूट कर. प्रार्थूया. सर्वेस्वरा, तुझे कुटुंबाचे इश्टकार प्रायचीत आनी कुडीची दुडवण आमकांच नितळ करून आनी आमची काळ जावना तुज्या मुखार मदीं मदीं अंतरेकून पेटोवन आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या गुणांचे दारे आसवो चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकाकडे वाचत सर्वेस्वर असे म्हणतात, जसे पाऊस आणि पर्वत मळबावर पडतात आणि बेश्टी परतून चढतात. बगर स्वयंपाक ती आणि जेवतल्या जेवण शिवपाक जमीन शिंपतात आणि सुबळ करतात आणि किरले. तसेच माझ्या तोंडातले भायर सरपाचे उतर निर्फळ जाऊन माझ्याशी परतून ये. बगर माझी खुशी पाळता आणि हांवें करून फरमायला ते शांती पावता. सर्वेस्वराचे उतर देवाचे व्हड उपकार. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्वर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. आपल्या भक्तांक सर्वेस्वर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. माझी सांगाती सर्वेस्वराची कीर्ती गाजयता. एका ताळ्यात सगळी त्याचे नाव वाखाणले. सर्वेस्वराक हांव आशेन सोदता, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या मोठ्या आकांतातलो म्हाका निवारता. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्वर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. ताचे दोळे लावून रावा. तुम्ही संतोषान मुरगळटले तकली पोदार घालून तुमकां केलीच पडचे. दळदिरेन फाटल्यान उडो मारलो आनी सर्वेस्वराक जाप आनी सगळ्या आकांतातलो ताका निवारता. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्वर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. सर्वेस्वर मोठ्या मनशाक पाठ वळता. प्रतिमेलो ताचो उगडास नाश करता. सर्वेस्वराचे डोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. त्याच्या मागणेची भोग त्याच्या कानात पावता. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्वर सगळ्या तळमळ्यांतलो निवारता. बरी मनशां उडी मारता. सर्वेस्वर त्याचे ऐकता आणि सगळ्या आकांताची ताका निवारता. ज्याचे काळीज दुखवला खंतवला त्याचे सरशी सर्वेस्वर आसाच. त्याचे मन बळबळता त्याचे सर्वेस्वर हात ओढता. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्वर सगळ्या तळमळ्यांतलो उद्गार. कोंड्याच वरवी न्हय पूण देवाच्या तोंडातले
सर्वेस्वर तुमचे सभे असो आणि तुमचे सगळे मतप्रमाणे ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य एकदा जेसून मुळे तुम्ही प्रार्थना करता तेन्ना विदेशिया पोरी उतरांचो बोड करूं नाका उतरांची चोड बोडांनी करून आपले मागणी आयकूंक येतले अशें तांकां दिसता तुमी तांचे सारकी जावंक नाका कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो पाप जाणा देखून तुमी अशें प्रार्थना करचे आमच्या बापा सोगीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी जोगा जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या शिकता तशी आमची पातळ बघूस आनी आमकां तळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार खरंच तुमी दुसऱ्यांचो चुकी पक्षीत जाल्यार तुमचो सोगीचो पापोय तुमच्यो चुकी पक्षीत तळो पूण तुमी दुसऱ्यांचो चुकी पक्षीना जाच्या जाल्यार तुमचो सोगीचो पापोय तुमच्यो चुकी पक्षीचो ना सोम्यांचे शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्त संगाती भाग्यवान जुजे 330 भाग्यवान धर्मदूता आणि सर्वकाळी तुका मंडळीया त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आणि तांच्या संगाता तुका वातावून आणि महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे कार्य पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर्व वेदा बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणान आमेन देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना ती घेवन म्हणुया आमचो बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज येव तुझी कशी सगळं जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपटो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले मुचिता तशें आमची आमकां वगस आनी आमकां तळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सगळेच काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदरा क्रिस्ताच्या येण्यान भरवशान अंतरकल्या आमकां तुजे उदार कामांत सर्व पातकांतली सुकय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक त्रासाची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सोम्याचे जो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबांताचेर दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजे दाय आनी राजवर चलयताय सासणाच्या सासणान आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सभे आसूं एकामेकांक शांती दिवया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी
पळोवया की देवाची शरीर संसाराचे पाप काडटा शरीराच्या जेवणाक आपल्याला ती सुभागी सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया B8 पेज नंबर 110. Lord Jesus, mogarda, kitla mawari samsa, amche sosi, disrata, amka samanto loita, tachi bogar, erkonasa, sopor piti kotalo. प्रार्थना सर्वेश्वरा या नैविक उठावरवी आमच्यो संवसारी रंजवण्यो आनी सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करून आमकां शिकव. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी आमेन. सर्वेस्वरूचे सोब्या आणि तुमचे सभे सर्व वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून वचून क्रिस्ताच्या मोगानी शांती तुमकां धाडटा. सतंतनी भक्ता पिळगेचे कुडीच्या तुझ्या ग्रंथार खेळटा बाळाची सुरासा तुझ्या ग्रंथार खेळटा बाळाची सुरासा बाळ खेळटा म्हण सदां घाली दिमी सम्राट प्रार्थन करी भक्ता सदां धनी सम्राट